आमी म्हाका आज जवळ जवळ 2 डझन म्हज्या एका हितचिंतकान भेट म्हणून दिले आनी मानकुराद आमी पळयतकीच म्हाका दिसलें की हांचो सगळो इतिहास आसा तो सगळो सांगचो. ताजें कारण अशें आसा की ह्या आंब्याचें उत्पादन वाडचें म्हणून आमी आमचे गोवा राज्य शेती धोरणान भितर जें हांवें तें धोरण संपादीत केलां, ज्या जाग्याचेर व्हिडिओ काडटा त्याच घरान हे 1.5 म्हयनो हांव तें धोरण टायप करपाक आनी एडिट करपाक बशिल्लो. आनी मागीर ते 7 मार्च 2024 ह्या दिसा आमी सर्गेस्त शेती खात्याचे मंत्री रवी नायक हांकां भेटयलें आनी मागीर ताका मातसो वेळ लागलो. फेब्रुवारी 2025 मुख्यमंत्र्यान कॅबिनेटाक घालून तें मानून घेतलें आनी जुलयान तें गॅझेटान नोटिफाय जालें आनी आतां 20 कोटी रुपया सरकारान त्या गोवा स्टेट एग्रीकल्चर अमृतकाल एग्रीकल्चरल पॉलिसी खातीर दिल्या. ती पॉलिसी तयार करपाक म्हत्वाचो वांटो आशिल्लो मनीसच हो व्हिडिओ काडटा. म्हणटकीच तो सादो सुद्दां मनीस न्हय, तर तोच मनीस आतां त्या पॉलिसीन ताणें जे मँगो डेव्हलपमेंट बोर्डाची बी सुचोवणी केल्ली आसा आनी आंब्याच्या एकंदर उत्पादन वाडोवपाचेरूय भर दिल्लो आसा, तोच मनीस आतां हो व्हिडिओ काडून तुमचे कडेन संवाद सादता, कित्याक तुमकांय थोडें ज्ञान मेळचें म्हणून. थोडक्यान सांगतलो जाल्यार म्हजी भयण निलिमा कामत मेनेझीस हिणें जंय ट्रेजरी ट्रोव ऑफ गोवन मँगो डिशीस म्हणून 1997 वर्सा जें पुस्तक राजहंस वितरण पणजेचे प्रभाकर भिडे हांणी प्रकाशीत केलें, तातूंत ताणें 50-60 वेगवेगळे रेसिपीज आंब्याच्यो दिल्ल्यो आसात आनी आमकांय बी घरान भुरगेपणांतल्यान आंब्याचे कितें कितें प्रकार करतात तें सगळें आमकां खबर आसा. म्हणटकीच घोटांचें जशें सांसव, फण्ण घाल्ली, मिरसांग बी घालून केल्ली गोड आंबट अशी घोटां, फण्ण घाल्ली घोटां, ताजे नंतर आमरस, ताजे नंतर आंब्याचो हालवो, जो ताजे खातीर विशिश्ट तरेचे आमकां मुसराद आंबे लागतात. तशेंच आतां आंब्याचे आमी साठां करताले, आंब्याचे आमी बर्फी करताले, अशे वेगवेगळे पदार्थ आमी आंब्याचे करतात. पूण कापून खावप हाजे इतलो आंब्याचो सुवाद घेवपाक दुसरो ताका पर्याय ना. आनी तो आंबोय बी आतां बाजारांत सुद्दां आतां घेता आसतना सगळें पळोवचें पडटा. पयलो वास पळोवचो पडटा, मागीर ताजो टेक्स्चर पळोवचो पडटा, ताजो रंग पळोवचो पडटा, ताजी साल पळोवची पडटा, मागीर जर ताजेर बऱ्या पद्दतीन तो काडत आसलो जाल्यार तो सामकोच स्लीप आसलो जाल्यारूय दुबाव घेवपा सारको, आनी जर अशा तरेचो आसत जाल्यारूय तो बरो आंबो, खरो आंबो, गोड आंबो. पूण भायल्यान तुमकां पळयतकीच कळना की तातूंत भितर फायबर आसतलो चड काय पल्प, म्हणजे खावपा सारको भाग चड आसतलो काय तातूंत कमी आसतलो. तो भायल्यान तुमकां पळोवन कळना की तो आंबट आसतलो, गोड आसतलो काय खूब गोड आसतलो, म्हणजे साखरेचें प्रमाण कितलें आसतलें तें. हाका एक शास्त्र आसा.